नमस्कार गोंयकारांनो. न्यूज गोवा चॅनलात तुमचे परत एकदा सगळ्यांचे स्वागत. इश्टांनो, गोवा फॉरवर्ड आणि काँग्रेस. आता काँग्रेस म्हणटा आसतना काँग्रेसीचो लेजिस्लेचर विंग, ताका लेजिस्लेचर पार्टी म्हणटा ती, आणि गोवा फॉरवर्ड, खास करून विजय सरदेसाय जो गोवा फॉरवर्डाचो मुखेली आसा, तांच्या भितर एक संघर्श आतां सुरू जाला. आणि हो संघर्श पयर जाल्ल्या एका मिटिंगे उपरांत सुरू जाला, जे आमी तुमकां ह्या पयलीं सांगलां. येवपी आगामीचे अधिवेशन आसा, विधानसभा अधिवेशन, तातूंत विरोधकांची स्ट्रॅटेजी कशी आसची ह्या खातीर विरोधी पक्ष नेतो युरी आलेमांव हाणें एक मिटींग आपयली विधानसभेत, म्हणजे ज्या जाग्यार एलओपीचें थंय चेंबर आसा थंय आपयल्ली. आनी ते मिटिंगेंत बाकीच्या सगळ्यांक निमंत्रणां पावलीं सोडून विजय सरदेसाय हांकां. हाचे वयल्यान राजकीय वाद पेटलो. युरी आलेमांवाच्या म्हणण्या प्रमाण आपूण ताका मॅसेज धाडला आनी ताणें तो रिसीव केला. आनी विजय सरदेसायच्या म्हणण्या प्रमाणे आपूण आपलो मोबायल हो फॉरेन्सिकाक दिवपाक तयार आसा, ताजी तपासणी जावची. आपणा मॅसेजूय पावलो ना आनी तो आपूण ओपनूय केलो ना. विजय सरदेसायन आपलो मोबायल काडून दिवपाची तयारी दाखयल्या. हाचे वयल्यान बरोच वाद पेटला, वादावादी सुरू जाल्या. प्रदेश काँग्रेस अध्यक्ष गिरीश चोडणकर हाणें हो वाद डिफ्यूज करपाचो यत्न केलो. जें कितें जालें तें जालें. एखादी विजय सरदेसायाक मॅसेज पावला आसचो ना अशी भुमिका घेवन ताणें त्या वादाचेर पड्डो उडोवपाचे यत्न केले. पूण हो वाद कांय थांबना आनी गोवा फॉरवर्डाची आयची तांची पॉलिटिकल जी अफेर्स कमिटी आसा तांची मिटींग जाली. आनी ते मिटिंगेंत कांय विशयांचेर एक डिस्कशन जालें की पक्षाची फुडली वाटचाल ही आतां कशी आसपाक जाय. तातूंत कांय विशय हे चर्चेक आयले. जो चर्चेक आयिल्लो विशय आशिल्लो तातूंत जे निमंत्रण पावलें ना गोवा फॉरवर्डाक, म्हणजे तांचें म्हणणें कांय जाणांचें आशिल्लें की काँग्रेस ही आमकां तशी हाणें वागयना, तर इक्वल स्टेटस आसपाक जाय किंवा इक्वल पोजिशन म्हणून आमकां जो थंय एक सन्मान मान आसूंक जाय तो आमकां मेळना. तेन्ना आमी ह्या फुडें आतां चर्चा जी आसा अलायन्सा खातीर, ते चर्चेतूय आमी आतां भाग घेवपाचो ना. ती चर्चा आमी आतां खंय तरी थांबोवपाक जाय. आक्रमक भुमिका घेतल्या गोवा फॉरवर्डान की आतां ह्या फुडें युतीची चर्चा नाका, अलायन्साची चर्चा नाका, आमी तें करचे ना, अशी ती एकूण भुमिका आसा. वेरेज विजय सरदेसाय हाची एक पयलींच्यान एक भुमिका आसा की आमी ऑलरेडी इन अलायन्स वीथ काँग्रेस आसा. हे युती ही सादारण 22च्या इलेक्शनाच्या वेळार जाल्ली आनी ती आजूय कंटिन्यू आसा अशी भुमिका प्रत्येक वेळा विजय सरदेसाय मांडत आयला. आनी ताच्या म्हणण्या प्रमाण की बीजेपीचो जर पराभव करतलो म्हणजे आमच्या सगळ्यांचें लक्ष हे बीजेपीचो पराभव करपा खातीर आसपाक जाय. सगळे जे अपोजिशन आसा तांणी त्या खातीर एकठांय येवपाक जाय. ताणें मदीं मनोज परबा कडेनूय प्रयत्न केल्लो, जे रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्षा कडेन, की सगळे एकठांय येवया आनी बीजेपीचो पराभव करुया. फुडें गोवा फॉरवर्डाची सद्या जी भुमिका आसा ती कायम आसा, पूण रेव्होल्युशनरी गोवन्स मात खंय तरी एक पॉलिटिकल प्लॅटफॉर्माचेर खंय तरी डिरेल जाता काय कितें अशी परिस्थिती आसा. पण आतां परिस्थिती अशी आसा की पार्टीनच, म्हणजे पार्टीचे पॉलिटिकल अफेर्स, पार्टीची अफेर्स कमिटी आसा, ताणें डिसिजन घेतला की ह्या फुडें युतीची चर्चा आनी नाका. जो रिस्पॉन्स आमी काँग्रेस कडल्यान अपेक्षीत करता किंवा जो एक रोल, एक एक्टीव रोल जो आसपाक जाय चर्चेच्या हातूंत, तो जायना. काँग्रेस सिरियस ना आनी काँग्रेस ही युती करपाक इच्छूक ना, अलायन्स करपाक इच्छूक ना अशें तांचें म्हणणें आसा. आमचो चॅनल जे लायक करता, तांकां तो आवडटा, तांचे कडल्यान आमची थोडीशी अपेक्षा आसा की तुमी आमच्या चॅनलाक तुमकां जशी जमता तशी मदत करा आनी पत्रकारिता, जी स्वतंत्र पत्रकारिता आमी म्हणटा, ती आनी बरी जावपा खातीर तुमी मदत करा. आमी एक तुमकां ते फ्रेमींत QR कोड दिला, तो कोड तुमी स्कॅन करा आनी तुमकां जशी जमता तशी तुमी मदत करा. किंवा दुसरी UPI जो आमी थंय तुमकां दिला ID, ती तुमी घेयात, एड करात आनी ताचे मार्फतूय तुमी आमकां मदत करपाक शकता. पत्रकारिता आमची ही अशीच
निष्पृह आणि सदांच प्रामाणीक रावतली हाची हमी आमी तुमकां दिता आणि बरे विशय गोंय वाटोवपाच्या दृश्टीन जे कितें गरज आसा ते आमी करत रावतले अशी तुमकां आमी हमी दिता. धन्यवाद. माणिकराव ठाकरे स्वता आग्रही आसा. गिरीश चोडणकरान जर पयलींच्यानच एक भुमिका घेतल्या की सगळे अपोजिशन एकठांय येवपाक जाय जाल्यारच आमी हांगा बीजेपीचो पराभव करपाक शकता. पण घोडें अडलां जाल्यार तें खंय अडलां. तांचो खुबश्या जाणांचो म्हणजे गोवा फॉरवर्डाचो च्या काही लिडरांचो चडशे जाणांचो रोख हो युरी आलेमावाचेर आसा. तांचें म्हणणें की युरी हो युतीच्या बाबतींत खंय तरी मातसो इनसेक्युअर जाल्ल्या भशेन वागता. ही इनसेक्युरिटी कसली ही हाचेर जो प्रश्न येता ताची जाप ती कोणा कडेनच ना. ती स्वता युरी आलेमावाकच विचारचें पडटलें की बाबा अलायन्स जाय काय अलायन्स नाका. अलायन्स जाय जाल्यार खंय नाल्यार खंय एका टेबलार बसून ताचेर चर्चा जावची पडटली. एक सर्वसाधारण जरी फायनल जरी जालें ना तरी सुद्दां एक सीट शेअरिंगाचो एक आराखडो तयार जावपाक जाय. कोणें खंय काम करप, कोणें खंय करप ना, ऑलरेडी कोणाचें स्ट्रेंथ खंय आसा, कोण घट आसा, कोण वीक आसा आनी त्या प्रमाणे एकामेकाक जागा तयार करून दिवप हो सादारण एक सीट शेअरिंगाचो एक मॉडेल आसतलो आनी आसूंक जाय. तो जर करतले जाल्यार ताका टायम जाय पडटलो. ते करपाक बरोच टायम वतलो. ताचेर मिटिंगो जावच्यो पडटल्यो, सिरीज ऑफ मिटिंग्स आनी खंय तरी एक फायनल तोडगो येवचो पडटलो. आतां हो टायम जर जाय जाल्यार ताची तयारी आतांच्यानच करची पडटली. आदींच्यानच म्हणजे पयलींच्यानच एक विजय सरदेसायची भुमिका आसा की प्रत्येक गोष्ट ही त्या त्या टायमार जावपाक जाय. काँग्रेसचें थोडेंशें धोरण सुस्त आसा अशें ताचें म्हणणें. आतां सुस्ती कोण दाखयता. जशें आमी सांगलां माणिकराव ठाकरेक युती जाय, गिरीश चोडणकराक युती जाय आनी युती काँग्रेसच्या खुबश्या कार्यकर्त्यांकय जाय. कारण बीजेपीचो पराभव करप ही जर मोख आसा जाल्यार सगळे एकठांय येवचे पडटले. ते येतले काय येवचे ना हे विशीं अजुनूय जर दुबाव मनांत आसा सगळ्यांच्या जाल्यार खंय तरी कितें तरी चुकता अशें म्हणचें पडटलें. आतां विधानसभा अधिवेशन आसा. 31 ऑगस्टाच्यान विधानसभा अधिवेशन 3 दिसाचें सुरू जाता. विधानसभेंत एक खंय नाल्यार खंय सगळ्यांचे एकजूट थंय दिसची पडटली. विरोधक एकठांय आसा आनी विरोधक एकठांय रावन सरकाराचेर आघात करता, सरकाराच्या धोरणाचेर आघात करता, सरकाराच्या चुकीच्या निर्णयाचेर आघात करता अशें खंय तरी एक दिसचें पडटलें. अशें एक चित्र उबें रावचें पडटलें. जें चित्र फाटल्या इलेक्शनांत म्हणजे फाटल्या अधिवेशनांत तें दिसलां तें फुडें आतां दिसचें पडटलें. तें दिसतलें काय ना आमी नकळो. पण तुमकां वाट पळोवची पडटली. युतीची चर्चा केन्ना सुरू जातली, कोण करतलो, कशी करतलो, खंय करतलो, फुडाकार कोण घेतलो, सीट शेअरिंग कशें जातलें, कितले राजकीय पक्ष हे विरोधी म्हणजे जे आमी युनायटेड अपोजिशन म्हणटा त्या अपोजिशनांत आसतले हें आतांच ठरोवचें पडटलें. त्या खातीर थोडीशी एक लगबग दाखोवची पडटली, एक स्पीड दाखोवची पडटली. ती स्पीड दिसतली काय कितें आमी वाट पळोवया. ह्या एपिसोडांतलो जो दुसरो विशय आसा तो विशय आसा परत एकदां आझाद मैदान. कारापुरकार आतां आझाद मैदानाचेर परत येवपाक लागल्या. रामा काणकोणकारान 1 ऑगस्टाच्यान थंय उपोशण सुरू केलां. उपोशण म्हणचे परस धरणे कार्यक्रम सुरू केला आनी वेगवेगळे लोक जे समाज कार्यकर्ते आसा, पर्यावरण प्रेमी आसा, मागीर कारापूर सरवण बचाव आंदोलनांतले काही सहकारी आसा, थंयची बायलां आसा, ती सगळीं आतां सकाळ जाली काय ती आझाद मैदानाचेर येता आनी थंय बसता, थंय आपलो निशेध व्यक्त करता, थंय प्रदर्शन करता. आजय ती थंय पावल्या. आयज दनपारचें जेवण तांणी आझाद मैदानाच्या त्या स्मारका कडेनच घेतलां. रामा काणकोणकर उपोशण करता आसतना त्या उपोशणाक खंय तरी एक पाठिंबो सगळ्यांचोच मेळपाक जाय अशी भुमिका सगळ्या समाजसेवकांनी, समाज जे कार्यकर्ते आसा तांणी घेतल्या. ताका लागून गोंयभरांतले खुबशे जाण आतां दर दिसा सकाळीं आझाद मैदानाचेर येवपाक लागल्या. 14 ऑगस्ट ही डेडलायन आसा. जी डेडलायन स्वता रामानय दिल्या आनी जी इनफ इज इनफ ह्या चळवळीच्या मोरक्यांनी दिल्या.
स्वप्नेश शल्यकारान दिल्या, मागीर जस्टीस फर्दीन रिबेलो हांणी दिल्या आनी बाकीचे जे कार्यकर्ते आसा सगळ्यांनीच दिल्या की 15 ऑगस्टा उपरांत आमकां एक ठाम आनी ठोस आंदोलन राज्यांत उबें करचें पडटलें असो इशारो तांणी ह्या पयलींच दिला. आनी कदाचित जें आंदोलन उपरांत मोठें जातलें ताची मागणी ही TCP मंत्र्याच्या राजिनाम्याच्या माध्यमांतल्यान आसूंक शकता की राजिनामो दी विश्वजीत राणे आनी तूं घरा चल अशे तरेची मागणी आसूंक शकता. आनी त्या खातीर सगळी तयारी आतां जावपाक लागल्या आनी हें जर आंदोलन जालें जाल्यार तें खूब मोठें जातलें आनी तें उग्र जातलें आनी स्टार्ट टू फिनीश अशी सादारण त्या आंदोलनाची रुपरेशा आसतल्यो अशें स्वप्नेश शल्यकारान पयलींच आमच्या मुखारय उलयत आसतना सांगलां. आनी लोक आतां एक वेगळ्या मनस्थितीन आयल्या. कॉक्रोच जनता पार्टीचें आंदोलन राष्ट्रीय स्तराचेर एकदां सुरू जाल्या उपरांत ताका मेळिल्लें सक्सेस आनी त्या उपरांत देशभरांत आंदोलन जाल्लीं सुरू जाल्लीं आंदोलनां ती मागीर शेतकऱ्यांचीं आंदोलनां आसूं, बाकीच्या शहरांनी सुरू आशिल्लीं विद्यार्थ्यांचीं आंदोलनां आसूं आनी वेगवेगळ्या इश्यूचेर सुरू आशिल्लीं आंदोलनां आसूं, ही जर लोकांनी ठरयलें जाल्यार लोक ठाम भुमिका घेवपाक शकता आनी ते जिखपाकय शकता अशी एक सादारण आतां धारणा सगळ्यांचीच जाल्या. ताचें जें लोण आसा तें आतां गोंयांत येवपाची शक्यता आसा. जर गरज पडली जाल्यार ह्या आंदोलनाक वेगवेगळ्या एक जे आमी भागांतल्यान म्हणटा इवन देशांतल्या सुद्दां भागांतल्यान ह्या आंदोलनाक पाठिंबो मेळोवपाच्या दृश्टीन प्रयत्न सुरू आसा. आनी जर ते सगळे वेवस्थीत ताचें एक जर नियोजन जालें जाल्यार हें आंदोलन हाताळपाक सरकाराक खूब म्हारग पडटलें. कारण आतां चवथ येवपाची आसा, त्या उपरांत इलेक्शन तोंडार आसा आनी जर लोकांनी आक्रमक भुमिका घेतली जाल्यार सरकाराक ती भुमिका खूब कठीण वतली, म्हारग वतली. हें सांगपाक आतां कोणा तज्ञाची गरज ना. कारण सरकार ज्या तरेन सरकारान एक भुमिका घेतल्या की आमी रिस्पॉन्सच दिवचे ना, आमी कांय जापो दिवचे ना, आमी लोकांच्या मागण्यांक कांय सांगचे ना, उपस्थित केल्ल्या प्रश्नाक कांयच आमी आमकां कांय सांगपाची परत गरज ना, आमची भुमिका सारकी आसा, लोढा प्रकल्प हो गोंयच्या विकासा खातीर आसा, अशे वेगवेगळे जे समज आनी एक भुमिका सरकाराची आसा ती कंटिन्यू आजय आसा, आयज मेरेन आसा. पण फाल्यां लोक कशे उठ्ठले, कशे तरेन हें आंदोलन उबें रावतलें हे विशीं तशें ग्रांटेड सरकाराकय धरपाक मेळचें ना. कारण आंदोलनां कशीं एका रातींत मोठी जाता हें लोकांनी ह्या पयलीं पळयलां आनी कदाचित हे फुडें तशें कितें पळोवपाची शक्यताय आसा. म्हणून इश्टानो, आमी हांगा रावता. जर आमी मांडिल्ले विचार तुमकां योग्य दिसता जाल्यार तुमी हो एपिसोड लायक करा, शेअर करा आनी न्यूज गोवा चॅनल तुमी सबस्क्रायब करा. तशेंच ह्या विशया वयली तुमची मतां तुमी कमेंट बॉक्सान घालात. आमी तांची जरूर दखल घेतले. धन्यवाद.